आयज हांव NH-17A ही कुट्टाळे ते वास्को वचपाचो रोड आहा पळय त्या रस्त्याचेर उबो आसा. आतां आयज दाखोवपाचो मुद्दो कितें दोनपाची वट्टा सरकाराची सुद्दां सरकाराक दाखोवपाक तशें PWD मिनिस्टराक दाखोवपाक येयल्लो आसा. हो आयज हांगा हे मोठे पायप आशिल्ले उदकाचे जे खंय तरी लिकेज जाताले ते रिपेर केले, बरें काम केलें. रिपेर करपाक जाय कित्याक रस्त्यांतल्यान उदक वयतालें आनी लोकांचेर पडटाले. रिपेर केले पूण रिपेर करता आसतना आतां ही परिस्थिती पळय न्हू, ही हांव फुडली कितें तरी दुसरी दुर्घटना घडची पयलीं दाखोवपाक येयल्लो आसा. बाबा हे पळय सिमेंट कॉन्क्रीट घालून पळय जे रोड पॅचअप केला हा पळय न्हू, हे रोड पॅचअपा भितर आयज 2 व्हिलराक फूल रिस्क आसा. हे रोडावर हे कॉन्क्रिटा वयल्यान जर ते गाडी चलयली न्हू, हेजे वयल्यान म्हाका दिसता 2-3 जाणां तरी पळय वयतलो. कित्याक हेज्या पयलीं असोच पेज तेणे येतो जो फुडें टावर आसा पळय न्हू रिलायन्साचो, तेजे थंय पायप फुटलेले आनी अशेंच प्रमाणान तेणी रिपेर केल्ले आनी असोच कॉन्क्रीट घातलेलो आनी तो कॉन्क्रीट घातले नंतर जवळ जवळ 3-4 मनशांची लायफ गेल्ली. एक्सिडेंट जावन हे जगाक ते गेल्ले आसात. एक्सिडेंट जावन असले कॉन्क्रीट रोडाचेर जर डांबरा वयल्यान जर असो कॉन्क्रीट घातलो पळय न्हू, थंय तेंचो कंट्रोल वयता आनी जंपिंग जाता. हो रस्त्याचे अलायनमेंट आनी कॉन्क्रिटाचे अलायनमेंट दोनी मॅच जायनात आनी हेजेर गाडी खंय तरी जंप जातात. हेजे पयलीं बरे लोक हांगा ते एक्सिडेंटां मेल्ले आसा. हे 2-3 वर्सां पयलीं घटना घडलेली आसा आनी ते गाडी बिडी मोखून आयज ऑन द स्पॉट गेल्ले आसा. आनी हो जो पळय कॉन्क्रीट घातलो पळय न्हू, आयज जर पळोवपाक गेले जाल्यार एका हेर फुटलेले आसा. एका आतां गाडी वयचे पडले तेका क्रॅक केल्ले आसात आनी जर हेजे जंपींग जालें जाल्यार एका स्पॉन्जा भशेन जंप जाता तशे भशेन जंप जाता. पूण हेजे वयल्यान जेन्ना गाडी वयतली पळय न्हू, हेजे वयल्यान जेन्ना गाडी वचपाक चालू करतलो पळय न्हू, हे इमिजिएटली म्हाका दिसता 1 ते 1.5 मिटर भितर वयतले. कित्याक हेका सोलिंग सारकी जाल्ली ना आनी हेका हे जे PWDचे पळय कोण मास्टर इंजिनियर आहा पळय तांकांय सांगपाक सोदता, हो कॉन्क्रीट घालपाचो खंयच्यान बाबा तुमी न्यू हे हाडलेलो आसा, न्यू फंडा हाडलेलो आसा. जे डांबर घातलेले आहा ते रस्त्याचे जर रिपेर केलो जाल्यार इतलो व्हडलो पेज मारून हेजे पयलीं तुमचे रिकॉर्ड आसतलो मरे, चॅक करा मरे. 3 जाण 4 जाणांची लायफ गेल्ली आसा. हेच 100 मिटरचे फुडें 4-5 लोकांची लायफ गेल्ली आसा. एक्सिडेंट जावन ऑन द स्पॉट मेल्ले आसा. आनी हे सगळे तुमकां खबर आसून सुद्दां हे इंजिनियरांनी परतून हेजेर हो कॉन्क्रीट घालपाचें काम केल्लें. कित्याक तुमकां कितें खावपा जाय जाल्यार लोकांची लायफ आहे कडेन कित्याक खेळटा रे. तुमकां जर खावपा जाय मरे हेजी कॉस्टिंग वाडयात पूण ताका तार करा आयलो, डांबर घाला आशिल्लो, असो कॉन्क्रीट घालून पॅचअप करून हो टेम्पररी बाबा जंप जाता मरे. हेजे वयल्यान जर एकच जर हॅवी जर येते कोलाची जर गाडी गेली न्हू, ती कोलाची गाडी हांगा मुजरतली. ती कोलाची जर गाडी व्हडली वता ती पयल्याच धपक्यान मुजरतली आनी हांगा व्हडलो खड्डो पडटलो. खड्डे इज ऑल ओके न्हू CM दोतोर प्रमोद सावंत. खड्डे लोकांची लायफ घेता. तुमकां दिसता आसतलें खड्डे इज ओके म्हणून, खड्डे वयल्यान खोके गावता पूण त्या खोक्याक लागून तुमी लोकांच्या लायफा कडेन खेळों नाका. हो जो पळय कोणी केला ताका म्हागेलें रिक्वेस्ट, हांगा कोण तरी एक्सिडेंट जावन आपल्या जिवा कडेन जीव घालोवचे पयलीं हेजेर सारके प्रिकॉशन घेवचे आनी हे जे बॅरिकेड घालून दवरले ते तो पर्यंत काडचे न्हू. हेका सारके तारींग केली खंय एका कॉन्क्रिटाक काडून एका सॉलिंग करून जो हो भितर परतून दबना ते भशेन ताका सोलिंग जावपा जाय. हे परतून रिक्वेस्ट म्हागेलें दोतोर प्रमोद सावंताक तशें दिगंबर कामत जो PWD मिनिस्टर आनी जसो उदकाचो जो आमगेलो कोण तो फळदेसाय ताकाय म्हागेलें रिक्वेस्ट बाबा हेजेर आतांच तुमी प्रिकॉशन घेवचें आनी फाल्यां मागीर म्हणचें न्हू की एक्सिडेंट जालो कोण मेलो जाल्यार आमकां कांय खबर ना. तुमकां खबर हांव पयलींच पावयता ही जेणे करून लोकांचेर दुर्घटना जावन हांगा एक्सिडेंट जावन मरची न्हू म्हणून. आनी मेन करून हे फाल्यां 2 व्हिलराक जातले माल जातले आनी 2 व्हिलराचो हे कॉन्क्रिटा वयल्यान कंट्रोल वयतलो आनी ते खंय तरी वचून पडटले आनी ऑन द स्पॉट वयतले. हे सगळे घडचे पयलीं परतून एकदां म्हागेले PWDचे सगळे ऑफिसरांक जे इंजिनियर आहा पळय न्हू तेणी आपल्याली बुद्धी वापरची ना, करप्शना लागून असली करची न्हू. आनी सरकाराकूय म्हागेलें सांगलें बाबा हांगा लोकांचे जीव वयचे पयलीं हे परतून रेक्टिफाय करचें आनी मागीरच ओपन करचें जेणे करून लोकांचो जिवा कडेन तुमी खेळटा पळय न्हू. जे 25 लोक गेल्या तशें हांगा 25 लोकांक वचपा दिवं नाका. हरपरा ते तुमचे निग्लेजन्सा लागून गेल्या तशें हांगा सेम परिस्थिती करपा दिवं नाका आनी हे बेगीना बेगीन हेजेर एक्शन घेवची इतलेंच मागता. देव बरें करूं.